म्हणजे आमी भुरगेपणासून जे पळयत आयल्या न्हू की त्या टायमार पयलीं एक बाबल साखळकार म्हणून आशिल्लो, ताचेर भार येतालो आनी तो धालांचो मांड म्हणून आसा थंयसून तो कोळसुली बिळसुली घेवन हांवें पयली याद आतां म्हाका भुरगेपणांत तो सारको फास्ट धांवत टायप येतालो आनी हांगा तो ती कोळसुली दवरून जावं कोळसुली मोतून कितें तरी तो करी आपले घराणें घालपाचें काम। ताचे पयलीं कितलो लेट जावं कितेंय जावं उजो पेटनासलो ह्या होमखणाक। तो होमखण पेटोवन मागीर लोक धांवपाक सुरू जाताले। इतलो उजो आसता तो ट्रकभर जळोव, इतलो उजो आसता ते कोळशे कुशीक काडून लोक तातूंतल्यान धांवता कोळशारसून। आत्तां सांगला रमेशान त्या प्रमाणे केन्नाच हांगा एक अपवाद सोडीत जाल्यार केन्नाच अशें कोण पडलेलो भितर ना। पडलो तो बावडो तेजो पांय मातसो इफेक्टीव आसलो तेन्ना, त्या खातीर तो पडलो, नाल्यार कोणाकूच अजून पर्यंत कसलीच इजा ह्या हातून जावन हे जावन बारीक फोड कोणाकूय येतात पूण आनी कांयच ना। तशें खावपाचें तूं न्हांवनूच येवंक जाय, बाकीचे कडेन कितें प्रथा आसा जावं रिती चाली रिती कितें आसा तें आमकां खबर ना शिरगांवा सकट, पूण हांगा कसलेंच बंधन ना। कोणेय खंयच्याय जातीच्या धर्माच्यान कितेंय खावन पिवन जाय तसो सोरो पिवन सुद्दां तो भितरसून वता, तेजे कडेन फक्त तेजी ताकद आसूंक जाय बरे भशेन चलपाक। आनी एक बरें दिसता की तितून जे वैशिश्ट्य म्हटल्यार सगळ्या धर्माचे लोक येवंक शकतात, भायले पासून येवंक शकतात, खूब कडेन बंधनां आसात। प्रदीपान आतां बाबल साखळकाराची गोश्ट सांगली, तेची आनी एक सांगता, आमचो चुलतो आसलो तो, तेचेर जेन्ना भार येतालो हांगासर 1 किलोमिटर अंतराचेर आमच्या सिमिनारी कडेन एक वड आसा, तो भाराचेर धांवतालो आनी थंयसून ताळ्या वाडटालो वडाचो, आनी तो ताच्या फाटल्यान कोण कोण भुरगे धांवताले, पूण तो परत येतालो सरकारी बांये कडेन, म्हणजे हांगासून अर्ध्या किलोमिटराचेर, तेन्ना तो येताना परत मेळटा। म्हणजे तेन्ना जे भार, तेन्नाचे खुदप, तेन्नाची श्रद्धा ही अजूनही श्रद्धा आसा, खुदप ना, आनी अजून तरी होमखण चालू आसा आनी लोक श्रद्धेन ही होमखणान वता, केन्ना चिंतिना की आपूण पडूंक शकता, आपणाक फोड येवंक शकता म्हणून, आनी अजून तरी लोक बिंदास वचूंक शकतात। बस कितल्यांक सुमार स्टार्ट जाता? 10-10:15 मेरेन। धूम धमाजाम करतात आणि आज भारत आलो आपण सगळ्यामध्ये पयलीं सगळें करतालो, कळस करतालो, कळसांचो उच्चेर घालतालो आनी तो कळस आमी ल्हानपणा पासून ह्या एवढीचे दिवसात वचून वयता आनी तेन्नाच आमी अशें आनी ट्रेडिशनल लोकांक हमेशान दिवस वाडलो जाता आनी कोणाकूच कांय अशें त्रास जाल्लो ना। Really exciting to be here. I'm very fond of Saligao. I know Saligao pretty well, but this is something I've never been to, and it's such a vibrant tradition. What a day! I've actually often come to feast Saligao church, which is also very nice. But over here to see a couple of thousand people, and I understand hundreds of people are coming. The fireworks, what an amazing! खास हांगासर उपस्थिती लावपाक खूब खोस भोगली आनी हांगासर गोंयच्या नामनेचे लेखक रमेश गाडीस हांगासर आमकां मेळिल्ले आसा, तेन्ना तांच्या गांवांत येदो व्हडलो उत्सव जाता हाजी म्हाकाय खोस भोगता। सो सगळ्यांक देव बरें करूं आनी अशेंच उत्सव आमच्या गोंयांत जायत रावूं आनी ह्या उत्सवांतल्यानूच आमी सगळें घडटा आनी आमचें दायज मुखार वता, तेन्ना अशें दायज आमी मुखार घेवन वचत रावूंक ना।
सकाळ उठून तरी देवाक जागा नाही घालता सांगणे करता आम्ही त्या सांगणे करताना शर्वाणी येता मुर्डेश्वर वडार आमच्या देवचा खातो त्या सगळ्यांना देवान पयलीं सांगणे करता आनी सगळे लोक जमून सगळी देवाक नाल दवरून सगळे पांयां पडटा आमी सांगणे करता आनी मागीर देव हांगा धांवपाक स्टार्ट करता. कितल्या वर्सांपासून म्हाका जाल्यार 9 वर्सां 89 हांव आतां 7 वर्सां पासून हांगा काम करता 7 वर्सां पयलीं आमी उदकाचो उदक घालताले आनी त्या उदकांतल्यान वयताले आतां दोळो घालता तेन्ना खूब गरीब पयशे नासले लोकांनी आतां सगळे जाण पयशे घालता जावं कोणी आपलो दोळो घालता आनी त्या दोळान अमखाणांसून लोक वयता सगळे बायलो भुरगीं चेडे सगळे फॅमिली ट्रेडिशन काय आमचे आधीपासून आमची फॅमिलीसून स्टार्ट जाल्ले आता हे आमचे सगळे गांवचे जाल्ले हा आणि गांव आमचो सगळा सदांच आमच्या वांगडा आसता आणि गांवचे लोक सगळे आणि हे आमचे अमखाण म्हणजे कितें आहा आमच्या नव्या दिसाक हे जाता पळय आमची होलीचे हे जाता त्याच्या नव्या दिसा हे आमचे स्टार्ट जाता नव्या दिसा आणि हे अमखाण आहा पळय ते खूब पयलीं पासून आहा आमच्याच घराण्यासून स्टार्ट जाल्ले आहा पूण आमचे ग्रामस्थ आहा पळय ते सगळे एका सहभागी जातात आणि आमच्या बरोबर सदांच रावतात ते आणि ताका लागून हे उत्सव आमचो वर्सान वर्स वाडता तूं पळयता कितले हजारांनी लोक हांगा जमलेले आहा आणि हे एका आमच्या अमखाणाक सालिगांवचेच न्हू कालांगूट सगळे सरावंडींग आमच्या बार्देस एरियेंतले तशेंच भायले सगळे पेडण्या सगळे एरियेंतले लोक आमच्या ह्या अमखाणाक येतात आणि हे अमखाणान आजून पासून कोणाक अशें देवाची इंजरी जावना जावं कोणाक बाधा जावना आजून पासून हितून आमच्या बापायन सांगला त्या प्रमाणे सगळे लोक कितेंय खाण येतात तशें काय हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे हितून वयता पूण अजून कांय प्रॉब्लेम ना देवान सगळें सांबाळला